गोविंदाक मंत्रीपदा वयल्यान देंवयल्या उपरांत मंत्रीमंडळ फेरबदला विशीं बऱ्योच चर्चा सुरू जाल्ल्यो. मुख्यमंत्री कोणाक कॅबिनेटात घेता, कोणाक देंवयता अश्यो जायत्यो चर्चा मुखार आयिल्ल्यो. काल मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत दिल्ली घरमंत्री अमित शहाक मेळ्ळो. संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग, मंत्री पियुष गोयल हांच्या बरोबरय बसका जाली. घरमंत्री अमित शहा वांगडा जाल्ले बसकेत वयल्यान रिशफलाच्या विशयाचेर खंय चर्चा वाडल्यो. गोंयांतल्या वेगवेगळ्या पॉलिटिकल गजालींचेर खंय चर्चा जाली. ताच्या वांगडा आमदार मायकलूय हाजीर आशिल्लो. दुसरे पियुष गोयल हांचे जे नवीन इंडस्ट्रियल पार्क्स जावपाचे आसात 100, त्याच्या संदर्भात त्यांची भेट घेतली. आपेडा जे office, regional office with the multiple commerce related offices जी लागता ती गोंयांत तांचे ऑफिस ओपन करपाच्या संदर्भात भेट घेतली. डिफेन्स मिनिस्टरची भेट घेतली. आमची हेमरो जो प्रोजेक्ट होंडा हांगासर आसा, हेलिकॉप्टर रिपेअर, हेलिकॉप्टर रिपेर्स, ताचो तो इन्फ्रास्ट्रक्चर कंप्लीट जाला, सुरू जावपाच्या नुसार बाकीचे काही डिसिजन्स आशिल्ले ती ताणी एक्सपेडायट करपाचे रिक्रुटमेंट बी promise केलें. सगळे उरता भितर. हय, म्हणजे जेणे करून रिक्रुटमेंटूय जातली, 150-200 भुरगे कामाकूय लागतले. त्या खातीर ते तेंच्यांनी एक्सपेडायट करपाचें म्हटलां. आनी लास्टली हांव आनी मायकल स्पेशली जे होम मिनिस्टर, पार्टीचे टॉप लिडर अमित भाई शहा हांची भेट घेतली आनी वेरियस राज्यांतले पॉलिटिकल विशय आनी हे ते हाच्या संदर्भात डिस्कशन्स केले. मजगतीं, मायकल म्हणटा, घरमंत्र्याचो खंय गोंयाचेर बारीक लक्ष आसा. सगळ्यो राजकीय गजाली खंय खबर आसात. He's keeping a eye totally focused on Goa. And I strongly feel that he is closely monitoring our the smallest state of Goa. म्हणजे आख्खी इंडियेची स्मॉलेस्ट स्टेट जी आमची गोवा आहा ती आपूण क्लोजली मॉनिटर करता. तितलें सांगलें. ताका आमकां सांगपाची कांय गरज व्हडलीशी पडोंक ना. अपडेटेड आहले. सारको तो अपडेटेड आहा. तेणी सांगलेले 6 म्हयने पयलीं मायकल लोबो घेवन यो म्हणून, हांव नको कित्याक पळय ते. So he had given me a timing. आयज यो म्हटलो सांजचो, so I also went in the morning. जे पद्दतीन तुमची स्मायल आहा पळय न्हू, अशें दिसता की तुमी कितें पॉझिटिव्ह घेवन येयला म्हणून. ब्रीफ काय सांगपाक. ना, ते योग्य टायमार जे कितें पार्टी, नॅशनल पार्टी म्हणजे आमची बीजेपी, जे कितें दिवपाचें आहा, कोणाक दिवपाक जाय ते दितलेच ते. वॉच सो ग्रेट थिंग. पॉलिटिकल कितें डेव्हलपमेंट असेंब्ली पयलीं जावंक शकता, उपरांतूच जावंक शकता. उपरांत जातलें अशें दिसता म्हाका. Bureau report, prudent.